गुड मॉर्निंग. श्री स्वामी समर्थ. ओम नमः शिवाय. कशी आसा तुम्ही सगळी? बरी आसा न्ही? बरीच आसपाक जाय. आयज एबय पावस ना, मातशें वत पडला, मातशें बरें दिसलें. देवान आयकलें दिसता गाराणें घातलेले ते. बरें जालें. मातशें पावसाचो वचूनी आतां चवथ बी लागीं पावल्या. आतां श्रावण म्हयनो मंगळारच्यान, सो आतां चवथ बी लागीं पावल्या. आतां पावस वचपाक जाय. आणि आयज म्हटलें मातसो ब्लॉग बेगीन स्टार्ट करया, कारण अद्वीक आयज बेगीन उठलेलो आणि तेजें बेगीन भरून जालें. 10:30 आतां जाल्ली आसा. आणि आतां हांव ताका न्हाणयतलें आनी न्हिदयतलें. न्हाणयतलें म्हटलें उदक तापोवपाक दवरलेलें, पूण लायटूच गेली. ताका लागून म्हटलें ब्लॉग स्टार्ट करया, टायम आसा न्ही. आणि आयज टायर्ड फील जाता, बरें दिसना जिवाक. अशें वत बी पडटकूर क्लायमेट अशें जाता आसतलें. आणि अशें दिसता की कोणी आयतें जेवण करून वाडल्यार पुरो जाला अशें जाला. दीसभर काम, सदांच काम करून करून एकदां वाज येता न्ही. खबर आसतलें तुमकांय बी अशें केन्नाय जाता जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगात. आणि आतां म्हाका रांदपाक बी जाय, ताका न्हाणोवपाक जाय. सो आतां पळयता लायट केन्ना येता ती, आनी मागीर मेळटा तुमकां. कितें रांदपाचें तें पळोवया. बरें तर, बाय. आयज करया शेपूची भाजी. हे पळया, शेपू हाडल्या, 2 चुडी हाडल्या. आतां ती धुवन कट करून घेवया आमी. हे कट करून जाल्ली आसा. आतां सायडीन कायल दवरल्या गॅसीर, तेल घातला. आतां फोडणी दिवया. फोडणीक मोहरी घातल्या, मोहरी म्हणजे सासवां. मागीर तातूंत घालया हळद. मागीर तातूंत घालया 4-5 लसणीची पाकळ्यो दडोवन. मागीर घालया एक उबी चिरिल्ली मिरची. तुमी जाल्यार 2 जाल्यार 2 घालात, तिखट जाय जाल्यार. आनी आतां एक बारीक चिरलेलो कांदो घालया. तो कांदो बरो परतून घेवया, मातसो तांबडो जावसर. मागीर ती चिरलेली भाजी घालात आनी बरी ती मिक्स करून घेवया. हे मिक्स करात. आनी आतां तातूंत घाला चवीनुसार मीठ. परत मिक्स करात. आनी आतां ताच्या वयर दवरया ताट. आनी ताच्या वयर घालया, ताटा वयर घालया थोडें उदक, म्हणजे वाफेन बरी शिजता. सकयर भाजी चड लागना. एक 7-8 मिनटां आतां शिजोवनी. आनी ही पळया, आतां भाजी शिजून रेडी आसा. आतां तातूंत घालता थोडी सोय घालून परत मिक्स करून परत एक 5 मिनटां मातशी शिजोवनी धांपून दवरात. आनी पळया, आतां भाजी रेडी आसा. काय बरी जाल्या पळयात. अशी तुमी बी करात, खायात आनी म्हाका सांगात कशी जाता ती. बरें तर. हाय गायज, जाल्ली आसा सांजची 4:30. आनी अद्विकाक मातशें डॉक्टर कडेन व्हरून हाडटा, कारण ताका मातशी थंडी, म्हणजे नाक व्हांवता तेचें. पयर तुमकां हांवें सांगलेलें न्ही, ताका थंडी खोकली येता म्हणून, थंडी जाल्या म्हणून. सो खोकली बंद जाली तेची. ते हॉटेलांचो रोस हांवें 2 दीस घातलो. 3ऱ्या दिसाच्यान खोकली बंद जाली. पूण आतां मातशें नाक व्हांवता, म्हणजे आमी न्हिदतना कितें जाता, नाक ब्लॉक जाता न्ही, आमकां बी जाता थंडी जातकूर. सो ब्रिदींग करपाक ताका प्रॉब्लेम जाता. सो ताका लागून म्हटलें व्हरून हाडया बेश्टें, आनी कित्याक डिले करपाचें म्हटलें. आतां डॉक्टर कडेन या. आतां डॉक्टर कडेन वता आमी आनी मागीर मेळटा तुमकां. चला तर, बाय. ही पळया, पावली आमी आतां क्लिनिकान. चड लोक कोण ना, रश ना चड. बरें जालें, रोखडें जातलें आमचें. आत्तांय भया आमी डॉक्टरा कडेन वचून आयली, पावली घरा. डॉक्टरान सांगलां काय थंडी बिंडी चड ना, बेश्टी नाकान भरलेली आसा, ताका लागून तो आवाज येता. आनी ताका लागून रातचें न्हिदतना मातशें नाक ब्लॉक जाता. छातेन बितेन थंडी ना म्हणून सांगलां. डॉक्टर कडेन व्हरून हाडलें म्हणून बरें जालें न्ही, बेश्टेंच कित्याक रिस्क घेवपाचें. नाक बी ब्लॉक जाता न्ही आतां थंडेन. सो आमकांच नाक ब्लॉक जाल्यार कितले त्रास जाता, ब्रिदींग घेवपाक प्रॉब्लेम जाता. सो तांकां ल्हान भुरग्यांक सांगपाक कळना न्ही. सो म्हटलें व्हरोन हाडया म्हणून अद्विकाच्या बाबाक हांवें सांगलें या म्हणून. सो आमी वचून आयली. एक टेंशन गेलें, ड्रॉप्स दिल्या नाकान घालपाक. आसा ती थंडी भायर सरपाक. आतां कांय टेंशन ना, वतली म्हणून सांगलां थंडी.
पळया आतां. आनी आतां मातशें म्हाका नेबरा कडेन सकयल बड्डे आसा एक बारीकसो आमच्या आमी ते केक कटींग आसा, सो थंय आपयला. आत्तां फोन केल्लो यो म्हणून, बारीकसो बड्डे सेलिब्रेट करया, केक कट करया म्हणून. सो आतां आमी थंय वतली. पळोवया बड्डे केक कटींग कसो करता तो. चलात. आत्तां अभया हांव बड्डे केक कट करून आयिल्लें आसा आनी आतां म्हाका व्हिडिओ एंड करपाचो आसा. व्हिडिओ एंड करच्या पयलीं काल म्हाका एक कमेंट आयलो, काल हांवें तुमकां सांगलेलें ब्रिंजल फ्राय मसालो, तो तुमकां कोणाक खबर ना जाल्यार म्हाका कमेंट करा, हांव रेसिपी सांगता म्हणून. सो रेसिपी सांगता. म्हाका काल एक कमेंट आयिल्लो रेसिपी सांग म्हणून. सो कशें करता तें सांगता. आमटान घेवपाची, जितली तुमकां क्वॉन्टिटी जाय तितली मसालो कितलो तुमी क्वॉन्टिटी करून दवरतली तितलो आमटान घेयात आनी भिजत घाला एक 10 मिनटां, कारण तें मुरपाक जाय. आनी मागीर तेजो बरो पिळून पिळून तेजो बरो गर काडा आमटाणीचो, भिजतकूर गर येता बरो. आनी मागीर तातूंत घाला मिरची पूड चड घाला, कारण ती पेस्ट कशी जावपाक जाय न्ही, सो ताका लागून मिरची पूड चड घालात. आनी तितून थोडी एक चमचो बारीक हळद घालात आनी थोडें मीठ घालात. चड मीठ घालनाकात, कारण ऑलरेडी आमटानीक मीठ आसता, आमी मीठ लावन आमटान दवरता वर्स. सो चड मीठ घालनाकात. आनी तशी अशी बरी दाटशी पेस्ट करात. अशी दाट पेस्ट जाता तुमकां कळटली. आनी दवरा फ्रिजीन, बरी उरता खूब दीस, 10-15 दीस उरता बरी फ्रिजीन. अशें सिंपल आनी कांय व्हडलेशी रेसिपी ना तेची. आनी तुमी कित्याकूय फ्राय करूं शकता, बरी लागता, टेस्ट येता, आमट तिखट अशें जाता. पळया करून, बरी जाता ती. चला आयचो हांव व्हिडिओ एंड करता. आनी तुमकां आयची रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक करा, शेअर करा आनी कमेंट करपाक विसरनाकात. आनी न्यू कोण आसा जाल्यार सबस्क्रायब करात. असोच तुमचो मोग आसूं न्ही, असोच तुमी म्हाका सपोर्ट करीत रावात. अश्योच हांव तुमकां बारीक बारीक रेसिपीज घेवन मेळटले. चला तर फाल्यां मेळुया. टील देन टाटा, बाय बाय, गूड नायट.